नमस्कार मित्रांनो, हांव इम्रे उलयतां. आयज पर्वरी वाठारार एक प्राऊड मुमेंट आसा. गोवा पुलीस डिपार्टमेंटान 3 पुलीस स्टेशन बेस्ट पुलीस स्टेशन अशें एक रँक केल्लें आसा. फर्स्ट पुलीस स्टेशन येता वास्को, फॉलोड बाय म्हापसा, आनी मागीर थर्ड पोजिशनाचेर आमचें पर्वरी पुलीस स्टेशन. व्हिडिओ काडपाचें कारण हांव कॉंग्रॅच्युलेशन करता पर्वरी पुलीस स्टेशन सर, आमचे PI राहुल परब सर, तांकां कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा. त्यांच्या अंडर हें सगळें जाल्लें आसा. आयज व्हिडिओ काडपाचें कारण कितें आसा की राहुल साहेबाचें एक म्हाका इन्सिडंट सांगपाचें आहा. ऑलमोस्ट 1 year जालें म्हाजें आनी सराचें तितलें इंट्रोडक्शन इतलें बरें अशें नासलें. कित्याक आमचेच पर्वरी वाठारार हांव रावता. 4-5 लोकांनी वचून थंय कंप्लेंट दिल्ली की हांव न्यूसन्स क्रिएट करता, दीसभर सॉंग्स म्हणटा, टॅरिसाचेर व्हडलें व्हडलें म्युजीक लायता आनी लोकांक गाळयो घालता, अशें कितें कितें वचून तेचे कान भरलेले. तेगे सांगलेलें. मागीर पुलीस धाडलेले. पुलीस आवाज बी करताले पळोवपाक. मागीर नेक्स्ट डे पर्वरी पुलीस स्टेशन म्हाका आपयल्लो गेलो. तेन्ना एक नोटीस केला. पुलीस स्टेशन म्हणजे लोक मातशें एक ऑकवर्ड फील करता, भियेता अशें. बाबा हांवूय मातसो म्हाका आपयल्लो म्हणून हांवूय मातसो भियेल्लो. जेन्ना हांव PIच्या कॅबिनान गेलो परब सराच्या, आनी म्हाका विचारपाक लागलो, सर अशें अशें तुज्या नांवान कंप्लेन येयला, खूब जाण येयल्ले. जेन्ना हांवें म्हाजें क्लॅरिफिकेशन दिलें सराक, अशें अशें न्हू सर, अशें अशें आसा म्हणून, मागीर सरान म्हाका अशें म्हाका सजमयलें की तें पुलीस स्टेशन न्हू, खंय तरी एक इन्स्टिट्यूट आहा, एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन आसा काय दिसलें म्हाका. बऱ्या भशेन म्हाका सजमयलें बाबा अशें अशें अशें. आनी परत त्याच राती म्हजेर परत अटॅक जालो. तरी म्हाजें आनी सराचें तितलें खास इंट्रोडक्शन अशें जावंक ना. परत सर म्हणटालो तेका सजमयला सकाळी, रातची हे भानगडी. परत म्हाका सरान आपयलें आनी परत एक्सप्लेन केलें अशें म्हाका दिसता. असो एक PI आसा गोंयान, नाल्यार अशी PI म्हणत जाल्यार पयलीं सारकी रागिश्ट आनी पयलीं त्यांनी कोणा आयकोन घेना. पयलीं तुका सामको थंय ठण करता, तापोवन बिवून दवर काबार करता, मागीर तूं उलोवंकूच शकना. अशें सर आसा की दोनी बाजून आयकोन घेता आनी अशें लोकांक एक पुलीस स्टेशनाचो फियर गेल्लो आसा बरे भशेन सजमयता. आनी सजमयना जाल्यार मागीर तेंचे कडेन कितें आसा तें सगळ्यांक खबर आसा. सो एक सराचें बरें इन्स्पिरेशन घेवन हांव खूब चेंजीस म्हाजे हितून येयल्ले आसा. आनी सरान असले म्हाका गोश्टी सांगलेले आसा, असले इन्स्पिरेशन वर्ड दिल्ले आसा. त्या खातीर आय एम रियली कंप्लिटली चेंज. सो हांव सराक परत कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा. आनी आयज सराचो पुलीस स्टेशन एक थर्ड पोजिशन आसा 24 अशेंच फुडें चलतलें जाल्यार तो फर्स्ट जातलो. कित्याक पुलीस स्टेशन म्हणजे लोक भियेता पयलीं. मात थंय वचत जाल्यार एक एनवायरमेंट वेगळें आसा, एक फ्रेंडली एनवायरमेंट आसा पर्वरी पुलीस स्टेशनान. सो जय हिंद, कॉंग्रॅच्युलेशन सर.